आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते, प्रथम नमन गणपते. नमस्ते आयकोगेलो, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय भाग 22 गड्या जात्रेची नाट्यात्म प्रथा. आयकुबानो, शिगम्या उपरांत काणकोण तालुक्यांतल्या पैंगीण गांवांत दर 3 वर्सांनी सादारण एप्रील वा मे मजगती लोलयें, पैंगीण आनी खरगा गांवचो लोक एकठांय येवन एका वेगळ्या प्रकारच्या नाट्यात्म परंपरेक पाळो दितात आनी ह्या पारंपारीक लोकोत्सवाचें नांव आसा गड्या जात्रा. तिनूय गांवच्या वेगवेगळ्या समाजाचो लोक दर 3 वर्सांनी एकवटीत जावन 3 सुमान चलपी ह्या नाट्यात्म परंपरेंत सामील जातात. गड्या जात्रेचो आरंभ श्री वेताळाक आंगवण करून वेळू वा कोणो फोडपाचें विधीन जाता आनी ताचे उपरांत जात्रेची कामां सुरू जातात. हातूंत दर सुमानाक एक अशें 3 कलात्मक विधी नाट्य प्रकार जातात. तातूंत पयलीं दैत्याचो जागर जाता, उपरांत 8 दिसांनी चोरांचो जागर आनी ताचे उपरांत दिवजांचो जागर. हें जावन दुसरे दिसा ही गड्याची जात्रा जाता. ह्या आगळ्या वेगळ्या गड्या जात्रे विशीं नामनेचे लोककला अभ्यासक आनी लेखक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय सांगतात. काणकोणांतली एक जात्रा जिचें नांव जावन आसा गड्या जात्रा. ह्या गड्या जात्रेच्या निमतान पेरणी जागोर जाता. तर गड्या जात्रा जी जाता ती गड्या जात्रा जावपाची जागो म्हळ्यार पैंगीण हें गांव. आनी पैंगीण गांवांत एक बेताळाचें देवूळ आसा आनी बेताळाच्या देवळाच्या प्रांगणांत ही गड्याची जात्रा जाता. तर ही गड्याची जात्रा जाता तो एक विधी कसो, म्हणजे आंगवण कशी, म्हणजे ताजे फाटल्यान एक ल्हानशी काणी आसा. म्हणजे ती काणी हांव थोडीशी थोडक्यात सांगता तुमकां. बेताळ हो खंय एक असूर पद्दतीचो असो अशें दैवत मागीर जालें तें. पूण पयलीं तो मोठो हें आशिल्लो जो 12 राज्यां निसंतान करून 13वें राज्य आयलो आनी 13वें राज्यां येतकीच हांगचेय सगळे काबार करून तो फुडें वचपाचो. म्हणटकीर थंय ताका एक बुदवंत मेळ्ळो. म्हणजे त्या समाजाचो एक प्रतिनिधी जो बुदवंत आदिवासी अशा पद्दतीचो, ताचें नांव आशिल्लें नागीजाण. जाण म्हळ्यार त्या वेळावेलो एक बुदवंत मनीस अशें हय जाणकार. तर तो नागीजाणान येवजिल्लें की ह्या सगळ्या लोकांक जर आमी राखून दवरतले जायत न्ही जाल्यार हाका कितें तरी थातारपा जाय ह्या दैवताक. म्हणजे ताका देवपणच दिवन ताका थातारलो जायत न्ही, बरें जाता अशें म्हणून. म्हणून ताणें ताका सांगलें की तुका कितें जाय तें आमी दितात. आमची एक अट इतलीच अट आसा की तुवें हांगा रावपाचो आनी हांगच्यान आनी फुडें वचप ना. तुगेली जें कितें हें आसा तें आमी दितलें अशें म्हणून. म्हणटकीर ताणें सांगलें बरें आसा तशें जाल्यार आपल्याक तुमी 2 पांयांचो दिवचो पडटलो. म्हणजे आतां मनीस ताची ताकात 2 पांयां दिवचो पडटलो. ताचे पयलीं ताणें सांगलें गर्भ दिवचो पडटलो. अस्तुरेच्या पोटांतलो असो गर्भ दिवचो पडटलो. ताणें सांगलें हरकत ना, मागीर 4 पांयांचो दिवया. मागीर आपल्या 10 पांयांचो दिवया. ताणें सांगलें हें सगळें जर तुका दिलें जाल्यार तूं जालो, तूं हांगा रावता, शांत जावन रावता. तर ताणें सांगलें हय.
मागीर तुजी जबाबदारी आमचे सगळे ह्या तिनूय जे पळय आमगे गांव आसात, लोलयें, पैंगीण आनी खरगाळ, ह्या गांवाचेर तुजी कृपा दवरपाची जबाबदारी, ताची राखण करपाची. जाल्यार पावलें. म्हणटकीर ताणें तागेली हें म्हणून आंगवण पूर्ण करपा खातीर म्हणून ताणें गर्भ दितना जी पळय आमची पोफळीची झाड आसता ताचे ती भाती आसतात, ती भाती काडून ताजे मुखार दवरली. आनीक ताका ते दितकीच तो अरे पळय उरलो. मागीर बाल तसो जाल्यार आतां 2 पांयां दियात आनी काडलो कोंबो दिलो. कोंबो दितकीच परत तो अडकलो. ताजी अपेक्षा आशिल्ली मनीस दिवपाची. बरोबर. म्हणटकीच फुडें ताणें सांगलें की आपल्याक 4 पांयाचो, 4 पांयां रेडो दिलो. ताचे नंतर दिले 10 पांयाचो. 10 पांयाचो कितें दिवपाचें, ताजे मुखार हाडलें आनी कुल्ली दवरली. म्हणटकीच सगळी तागेली ह्या मागणी पूर्ण केल्यो. आनीक तागेली रागणी पडूं नजो म्हणून एक अशी जात्रा ताजे खातीर केली, जाचे मुखार हे मनशांक बळी दिवप. अशी एक ती परंपरा पयली आशिल्ली जी आज जायना. बाकी सगळी परंपरा त्यो सगळी चालू आसात, पूण ही जायना कारण ताका एक प्रातिनिधीक पद्दतीन हें ताका अर्पण करतात. म्हणजे ताका जी ही गड्यां जात्रा जी जाता त्या गड्यां जात्रेच्या निमित्ताने गड्यां जात्रे जवळ जवळ एक 3 आठवडे ताजो विधी चलतात. देव बरें करूं डॉक्टर पांडुरंग फाळडे साहेब. हे जात्रेंत फातोडच्यान लोकांचें आगमन श्री बेताळाच्या दर्शना खातीर जाता. लागींच आशिल्ल्या खावट ह्या स्थाना वयल्यान अवसरांचें आगमन जाता. ह्या अवसर वा अवतारांच्या हातांत तरसादी आसतात. तांकां फुलांनी सजोवन नाचत मिरवणुकींत व्हडा दबाज्यान सत्र्यो आनी तरंगां घेवन बांयचेर हाडटात आनी थंय न्हाणयतात. उपरांत ह्या अवतारांक मानान देवळाच्या प्रवेशद्वारांतल्यान भितर घेतात आनी थंय एका विशिश्ट स्थानाचेर, जंय सादारण 25 ते 30 फूट उंच अशे 2 खांबे बांदल्यात आनी जाचेर राहट वा राट आसा अशा जाग्यार घेवन येतात. थंय तांकां वयर व्हरून बांदतात. बांदल्या उपरांत ह्या म्हालगड्यांक घुवणायतात वा फिरयतात. हो पारंपारीक कलात्मक प्रकार पळोवपाक व्हडा संख्येन भावीक हाजीर असतात. पात्रांचो आस्पाव, वांगडा संगीत आनी नृत्या सयत जावपी ही पैंगीण गांवांतली भोंवडी म्हळ्यार पर्यावरणीय रंगमाचीचीच देख. ऐकून कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. गड्या जात्रेची नाट्यात्मक प्रथा, गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलांविशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात. फुडले सप्तकांत हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आनी ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.